process of constructing a permanent or a floating jetty to benefit the trawler owners. However, immediate repairs are crucial before the fishing season commences. The proximity to the sea makes it even more vulnerable to damage. In order to safeguard the interest of traditional fishermen, it is imperative that the government prioritize the maintenance of fishing jetty. सर हो विषय हांवें CMA कडेन उलयला, ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टरा कडेन उलयला. तांकां फक्त ते जाता तितले बेगीन ते करपाक जाय, कित्याक थंय डॅमेज जायत आसा ती फिशींग जेट्टी. हांवें 2 म्हयन्या पयलीं ती फायल मूव केल्ली आसा सर. तेन्ना CMान आमकां एक एश्युरन्स दिवचें की बेगींतल्या बेगीन ते करून दिवचें म्हणून. आनी मागीर परमनंट नाल्यार फ्लोटींग जेटी एक कित्याचो तरी जाचो DPR म्हाका दिसता रेडी जाला, तो तेंय बी एक सोल्युशन आमकां दिवचें परमनंटली. स्पीकर साहेब, इट इज अंडर प्रोसेस. जाता तितके बेगीन आमी घेता. त्यांनी लक्षात हाडून दिला सरकाराच्या. तर आम्ही पुढे वचूया. शोक प्रस्ताव सभागृह म्हणूया. सर्गेश श्री फली नरिमन एक नामनेचे कायदेतज्ञ आणि भारतीय न्यायव्यवस्थेचे दिग्गज हांकां मरण आयलें. सर्गेश श्री मनोहर जोशी लोकसभेचे आदले सभापती आणि महाराष्ट्राचे आदले मुख्यमंत्री हांकांय मरण आयलें. सर्गेश श्री